सरकार तुमच्या दार्यात कार्यावळीचे आम्ही स्वागत करतात. ह्या कार्यावळीक लागून आमकां आमचे प्रश्न सरकार दरबारी मांडपाची संद मेळटा. रस्त्याच्या रुंदीकरणाच्या कामाक सरकारी अधिकाऱ्यांनी 1.5 कोटीचो घोटाळो केला म्हूण चिखलेच्या बायो क्रुसेडर्स मुख्यमंत्र्यांक मेळ्ळे. मुख्यमंत्र्यान तांकां विजिलन्सांत कागाळ दिवंक लायल्या आनी कागाळीचेर आपूण कारवाय करतलो म्हूण आश्वासन दिलां म्हूण चिखले बायो क्रुसेडर्स संयोजक सिरील फर्नांडीस हांणी सांगलें. आमी फाटींच खबर आसतली एक रस्त्याचे रुंदायेचे रोड वायडनिंगाचो इश्यू घेतलेलो जंय 2 गव्हर्मेंट सर्वंट इनवॉल्व आसले 1.5 करोराचो घोटाला घडोवन हाडपाक आनी आमी ताजेर निशेध मारलेलो आनी सरकाराक आमी नदरेक हाडलेले सरकाराचे की हे घोटालो बंद जावपाक जाय आनी जो पळय प्रायवेट लोकांक फायदो करपाचो चिंता ते आमची पब्लीक पयशांनी ते बंद जावपाक जाय म्हणून आयज हांवें ते ताजे कडेन मांडले ताजी बुद्ध मागली ताजो गायडन्स मागले की मुखार आमी कशें व्हरपाचे आनी त्या सरकारी मनशांचेर कशें एक्शन घेवपाचें. सो ताणें म्हाका आयज रिक्वेस्ट केला की तूं डायरेक्टर विजिलन्साक तो कंप्लेन दी सगळी प्रूफ तुजे कडेन आसा ते दी आनी एक CC आपणाक माग कर आनी आपूण ताचेर एक्शन घेतलो म्हूण. म्हाका एकूच दुबाव आसा एक्शन घेवपाक सरकारा कडच्यान NOC जाय पडटा एक गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर एक्शन जावपाक विजिलन्सा दितले आनी विजिलन्स एक्शन घेतले जाल्यार सरकारान ताका NOC दिवपाक जाय. सो हांवें ताका विचारलें तूं म्हाका ताबडतोब NOC दितले काय म्हूण. सो ताणें म्हाका एश्युरंस दिला की तूं कंप्लेन दी आनी पळय आपूण कितें एक्शन घेतलो. सो ह्या विश्वासाचेर आमी मुखार सरतले आनी चिकाली बायो क्रुसेडर्स तर्फेन ह्या सरकारी ऑफिसरांचेर आमी कंप्लेन करतले आनी हो पळय पब्लीक पयसो चोरयेक गेला तो रिटर्न तांचे पागारांतल्यान काडपाक आमचो हो प्रयत्न आसतलो आनी लोकांचें नुकसान पळय जाता तें ह्या सरकारान बंद करचें अशें आमची एक रिक्वेस्ट ह्या सरकारा कडेन आमी मांडटा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.